पळय स्लीप जातले आता स्लीप जात आहे बघ काहीच ग्रीप ना का उदक पळय किती जातले इतले पडटा ते मेजीत रावपाचे हांव राहुल नायक बोरयेच्यान आनी आमी जे आयज आसा ते बोरी ब्रिजार जो बोरी ब्रीज आमी फाटल्या दिसांनी कितलेशे व्हिडियो पळयल्ले आनी हांवें स्वताय बी व्हिडियो काडलेलो की सरी बी वयर सरोन सामकी अशी हालताली इतले लेवलचो ब्रीज परिस्थिती आशिल्ली पूण आयज आमकां ब्रीज पळोवन खूब बरें दिसता आनी जे ऑथॉरिटीज आसा तेणी एक्शन घेवन हो ब्रीज बरो केलो ताका लागून थँक्यू म्हणटा तशेंच आतां आयज जो इशू आमी एक रेज करपाक गेलो तो म्हणल्यार जो आतां ब्रिजाचेर टायल्स घातलेले अननेसेसरी गरज ना कसले टायल्स घातलेले आसा टायल्साचेर आतां स्लीप जावपाक लागल्या म्हणल्यार आतां इतलें वत कडक पडटा तरी पूण स्लीप जाता ही परिस्थिती ह्या टायल्साची आसा आनी पावस पडलो जाल्यार कितलेशे लोकांचे हांगा तकल्यो फुट्टल्यो भेणां मोडटलीं कित्याक हांगा कितलेशे लोक सांजचे टायमार भोंवतात पासयेक येता आमचे बोरयेचे लोक येता तशेंच बाकीचे लागींचे एरियेंतले लोक येता पासयेक लोटलेच्यान तर तांकां हें खूब मार पडटलें जे पयलीं ब्रीज आशिल्लो रफ आशिल्लो ही सायडची दोनी सायडीच्यान रफ आशिल्लें तें खूब बरें आशिल्लें पूण आतां पळोवपाक गेल्यार हें अशें दिसता आमकां खंय तरी बाबा कोणाचें तरी बंगल्याचें काम करपाचें आशिल्लें आनी ताका लागून हें टायल्स हांगा घातलें उरलेलो व्हरून थंय घातल्या पळय परिस्थिती पळया ते टायल्साची सामकी सुळसुळीत आसा सामकें आनी जो कोण एप्रूव करपी आसा तो कितलो हुशार तो समजूंक शकता हेजेर जेणी हे पास केल्या की बाबा हे टायल्स घालपाचे म्हणून कितले सुळसुळीत आसा ते टायल्स की कोणीय पडोंक शकता हेजे पावसाक ऑब्जेक्शन तुमचें कित्याचें आहा क्वॉलिटी ऑफ टायल्स बरोबर ना म्हणून काय हांगा टायल्साची गरजूच नाशिल्ली आतां पयलें जाल्यार पळया टायल्स हांगा टायल्स घालनाशिल्ले जाल्यार बरें जाल्लें कित्याक रफ आसा जाल्यार बाबा ते स्लीप तरी जावपाक पावनाशिल्लें आनी एक गोश्ट म्हणल्यार हे जो टायल्स घातल्या तेजो अननेसेसरी वेट जाला ब्रिजाचेर आतां कितलेशे हेवी व्हेकल वयता पळोवंक शकता कितले हेवी व्हेकल ब्रिजा वयल्यान फाटल्या दिसांनी हो रिपेर केल्लो आसा आनी हो आतां वेट अननेसेसरी गरजूच ना म्हाका तरी अशें दिसता पावसा दिसान जेन्ना पडपाक लागले जबरदस्तीन गव्हर्मेंटाक काडचेच पडटले तर हे लोक पडचे पयलीं काडचे टायल्स ही आमची एक मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन तुमकां दुबाव आसा टेंडरा भितर वेगळे टायल्स आसतले जावं आनी कसले टायल्स आसा एंटी स्लिपरी आनी हांगा घातल्या ते भलतेच हाडून टायल्स हाडून घातले असो कितें दुबाव आसा तुमकां आसूं शकता चिंतपाक कितें शकता कित्याक परिस्थिती पळय जाल्यार हे टायल्स अशे टायल्स तरी हे घालपाक जायना हांगा आनी गव्हर्मेंटान तरी हेजेर चिंतपाक जाय जेन्ना टायल्स घालता जावं कसलेय डेव्हलपमेंटाचे कितें कामां करता तेन्ना लोकांचे हेल्थ आनी लोकांचे लोकां बद्दल सेफ्टी चिंतूनच हे घेवचें काम करचें सेफ्टी कांयच दिसना आमकां म्हाका सेफ्टी कांयच दिसना आतां हांगा हेजेर जर कोणी स्लीप जालो जाल्यार उसळून रस्त्यार पडलो गाडयेपणां पडटलो डायरेक्ट जीव वचपाचो स्पेशली पावस हय पावस पडलो म्हणटकीर हें जातलेंच कित्याक हांगा रेलिंग ना कांय ना सेफ्टी कांयच ना योगेश नायक वॉटेर सो आमी सरकारा कडेन मागता की तेजेर एक रेलिंग तरी घालचें समज कितें इन्सिडंट जालो कोणी स्लीप जालो जाल्यार तो रस्त्यार तरी पडोंक शकना हे आतां टायर्स काडटले जावं आनी कितें घालतले आमकां खबर ना पूण एटलिस्ट रेलिंग तरी घालपा जाय ही आमची मागणी आसा कित्याक खुबश्यो कंप्लेनी अशी येयल्ली आसा की हांगा स्लीप जाता आनी स्पेशली आयज राहुलाक सकाळीं फोन करून सांगलें की हो मातसो इशू तुमी रेज करात ओके आतां तुमी हे गांवचे तुमी कितकीच वर्सां हे ब्रिजा वयल्यान यो वच करता पारंपारीक रोड तुमचे खातीर आसा बाकीच्या खातीर तर रोड आसात पूण जे तरेचे वायब्रेशन हे ब्रिजा भितर तुमकां दिसता हे वायब्रेशन तुमचो अनुभव कितें सांगता की वायब्रेशन वाडलां शेक जाता चड काय हेका परत आनी दुरुस्तीची गरज आसा कितें दिसता तुमकां आतां ब्रीज पळोवपाक वयल्यातल्यान आमकां खूब बरो दिसता पूण आतां वायब्रेशनाचे सांगपाक गेले जाल्यार ब्रिजाक मातशें वायब्रेशन आसतात कित्याक तो वाऱ्याचे आनी हेजेर बॅलन्स जावपाक लागून एक इंजिनियरींग हें आसा ताका तर ताका लागून तेजेर हांव कांय कमेंट करूं शकना पूण
ब्रिज कितले पर्यंत सारको आसा आनी कितले पर्यंत चलतलो हें आमी कांय सांगूं शकना. आतां पळया हो अननेसरी जो वेट जाल्लो आसा हो कितलो इफेक्ट करतलो ब्रिजाक आमकां खबर ना. तर हे जे ऑथॉरिटीज आसा हेणी चिंतचें की एक टायल्स घातले फायद्याक काय लुकसाणाक घातल्या ते लोकांच्या. व्हेकलाचो वेट आहा न्ही. व्हेकलाचोय वेट आसा आनी स्लिपरी जातली टायल्स घालून. हेजेर रफ टायल्स तरी घातले जाल्यार एक वेगळी गोश्ट अशें, पूण टायल्स घालून वेटूय वाडलेलो आसा न्ही ब्रिजाचो. हो एक मुद्दो आसा.